ड्यू टू फॅमिली केशी आहेत तुम्ही सगळी, सजमत आहे तुम्ही सगळी आहे बोरी म्हणून, आणि आम्ही आहे बोरी. आयज आम्ही वेजिटेबल सूप करपा दिला, आणि आता तुमकां दाखयता वेजिटेबल सूप करपा आमी कितें कितें घेयलें तें. आयचय पांच लसणी पोयी घेयलें, ती बारीक कातोला, आनी धाकटोसो आल्या कुडीक घेयला तोय बारीक कातोला ते फोण मारपा, आनी पियाव घेयला एक पियाव तेचे बारीक कुडके केले, आनी एक टोमाट घेयला, आनी चय आतां भाजी घेयला हांयें एक बोटाट घेयला तो बारीक क्यूब्स केले बोटाट्याचे, येदोसो केबेज घेयला, दोन भेंडे घेयले ते बारीक रावंड कातोल्याचे, आनी एक कॅरट घेयला, आनी दोन हेचो वेजिटेबल मॅगियो, आनी हेचे मिक्स मॅक्रॉनी घेयला मॉम्स चॉयस, दोतू हांव थोडीशी घातोलें, आनी हेचे उदक घेयला, आनी जसो मिऱ्या पीठ उडयतो सोपाक, आनी आतां गॅस फोण मारपा तो आदें हांवें तशें तेल घाता फोण मारपा, आनी तितून आतां इतशें तें आली लसूण कातोलो ती घायल्या, आनी आली कातोलो तें घायला सोपा. तूं म्हणटो आलें आनी लसूण कित्याक घायलें काय बरें जाता थोंडे देखून बरें तें, आनी बरी बरो येता सोपा, आनी तो मिऱ्या पिठोय उडोवपाक जाय बरो जाता सोप. हांव कितको कोत्ताय न्हू ती रेसिपी हांव तुमचे बरें शेअर कोता सुपाची वेजिटेबल वेजिटेबल सूप मातशें कोत आतां हेचे आलें आनी लसूण भाजयता, आनी मागीर तितून हांव पियाव घातलो आनी लसूण भाजत येयलें आतां तितून पियाव घाता फोडणा पियावूय बरो भाजयता, आनी पियाव भाजून जालो म्हणटा मागीर टोमाट घातलो बरो गोल्डन ब्राउन कोता भाजलो, आनी आतां तितून टोमाट घाता तें बरें करून भाजयता टोमाट कॅरट भेंडे बोटाटो आनी केबेज वेजिटेबल घायला हांयें, आनी आतां उदक घाता तुमकां चोया तुमकां कितू क्वॉन्टिटी जाय तें उदक पीठ मरें तुमी घालपाचें हांयें म्हाका जाय तितू घायला हां एक आनी बूक घायला तुमकां घालपाचें कितू जाय कितें, आनी तितू आतां येदोसो मिऱ्या पीठ उडयता उडयता चोय ब्लॅक पेपर थोडोसो चड न्हू, आनी दोन मॅगी घाता वेजिटेबल आनी आतां स्लो फ्लेमीचे तुम बरें करून तें आतां पयलो भाजी शिजयता आनी मागीर मॅक्रोनी मागीर घातलें पयलें फरको तें देंवत खबरी करून शिजता ती मोव जाल म्हणटकच धाकून शिजयता. आतां एक कटोरे भर मिक्स मॅक्रोनी घेयल्या ती आतां थंय भाजून गेली शिजवली जंय सुपां घायलो ती आनी बरो हरकत येयला. आतां मिक्स मॅक्रोनी घाता आनी ती आतां मातशें धाकून स्लो फ्लेमीचे शिजयता चोय आतां मुगे सूप जालो रेडी वेजिटेबल बरी शिजोल्ली मॅक्रोनी बी बरी शिजोली चोय आनी बरें करून जालो चोय वेजिटेबल सूप तुम्ही ट्राय करूं आलें कितें आलें जशें लसूण आनी मिऱ्या पीठ पिकान आतां पावसा भोंवत तो थंडीक तुमी ट्राय करून सांगाय म्हाका कमेंट्सा मागीर केसो लागत तो पूण बरो चायनीज सूप जाता तशें करून जाता वासूय बरो येता आलें आनी लसूण घायलें जाल्यार जसो मिऱ्या पीठ पिकायलें जाल्यार आनी मागीर हेब टेस्ट करून तुमी सांगतलो केसो जाल तो सूप चल आतां बंद कोता मामान बरो पावस येयलो न्हू तेका लागून चोय बरो सूप केला आलें लसूण बीन घायन बरो लागत तो खावपा बीन तुमी ट्राय कोराय आनी न्हू सिंपल न्हू सारको करपा चड कांय ना फोण मारपाचें शिजोवपाचें जालें
पावसा सान खावपा न्हू बरो सारको आनी थंडेकूय बरो आलें लसूण बीन घायलो आहा न्हू मिरयां बिरी बीन तेका लागोन आतां हांव टेस्ट करतां आनी आमगे हिंग पावसूय झोडा तेंक लागून बरें गरम गरम खावपा सम गायस तुमी हाय गायस आनी विडियो लायक जाल जाल्यार लायक करपा इसो नाकाय आनी फ्रेंड्सां बारा शेयर कोराय आनी न्यू आहाय ती सबस्क्रायब कोराय आनी रेसिपी केसी सोल ती कॉमेंटा सांगाय आनी तुमी तेशें करून कोताय जाल्यार तुमली रेसिपी आमच्या बारा शेयर कोराय आतां हांव मुगे सूप एन्जॉय कोता थँक्स फॉर वॉचिंग गायस बाय बाय टेक केअर आणि व्हिडिओ लाईक झाला लाईक करू विसरू नका आणि फ्रेंड्सांना शेअर कराय.